लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची बरी खबर आवेसोर 24 वोळ 13 to 35. जेजू पुनर्जीवन जालो. त्याच दिसा अशें घडलें. तांचे भितरले दोग जाण जेरुसाल्यातावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या एमाउस नांवाच्या ग्रामांत वेताले आनी ह्या सगल्या गोडितांची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें, ते एकामेका लागीं उलोवन चर्चा करतासतना खूब जेजू लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण तांणी ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर साय कशी आयिल्ली. ताणें तांकां म्हळें, वाटेर चलतना एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? ते थांबले. तांचें तोंड चिंतेस्त दुखेस्त आसलें. क्लेओपास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हळें, जेरुसाल्यांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा यात्रेकार कितें? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कितें घडलां? तांणी ताका म्हणलें, नाजारेतकारा जेजू विशीं घडलां तें. देव आनी आखे पोरजे मुखार कोरण्यांनी तसो उतरांनी पोदवेन भरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताचेर मरणाचे फर्मोन मारूंक ताका धरून दिलो आनी खुर्सार मारलो. तोर इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताल्यो. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस. त्या भायर आमचे भितरल्या कांय बायलांनी आमकां घाबरायलीं. उजवाडचे आदीं ताचे समाधीशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें ते सांगतात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण समाधीशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितले म्हूण गोळये तुमी? प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोतमानूंक कितले म्हूण जड मोनाचे मनीस तुमी? देवाचे कुशे पोरमोणे क्रिस्तान हें सगलें सोंसचें आनी अशें आपले मोहिमेंत प्रवेश करचो म्हूण नकळो आसल्यात तुमी? मागीर मोइसेसा आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागतात तितल्या शास्त्रांचो अर्थ तो तांकां सांगूंक लागलो. इतल्या म्हणसोर आपूण वेताले त्या ग्रामा लागीं ते पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हणलें, आमचेशी राव. तोर सांज जायत आयली आनी दीस दारीर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावंक भितर गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलोलो आसतना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर आमचे कडेन उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकांचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे कालीस भितरले भितर फुलपोताले न्हय? आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसाल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकटवलोलीं आसलीं ती तांकां मेळ्ळीं. हांणी त्या दोगांक सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी दोगांनी वाटेर घडलोल्याची खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. आमेन.